Social activist Sandeep Parkar urged National Highway authorities to complete culvert work near Khandepar Oppa Junction before monsoon, as the culvert may inundate in rainwater, resulting in facing of hardship for vehicular owners, particularly two-wheeler riders. Besides culvert, Sandeep Parkar also asked National Highway authorities contractor to fill crack occurred along roads due to unseasonal rains last month. तुम्ही आता पळयत आसतले, आम्ही सध्या हांगा ओपन रोड जंक्शनाचेर आसा. हांगा फाटल्या 10 दिसा पयलीं एक 2-3 वरां पावस पडलो. पावस पडून कितें जालें, हांगा सध्या काम चालू आसा, वर्क इन प्रोग्रेस, थोडे इनकम्प्लीट काम आसा. अचानक पावस पडल्या कारणान कितें जालें, जी शोल्डर एरियांतली माती जी आहे पळय, माती जी आशिल्ली पळय न्ही, ती खोल्लून गेली आनी मोठे हे पडल्या, क्रॅक पडल्या सायडीक. ताका लागून सध्या लँड फिलिंगाचें काम जें जाल्लें एप्रोड रोडाचें, जें ह्या येता तें 3-4 दिसां भितर कंप्लीट जातले. मागीर तेंच्यांनी प्रामुख्यान जें कलवट जें केलां, स्टार्टींग पॉयंट इनकम्प्लीट आसा आनी एंड पॉयंट इनकम्प्लीट आसा. तो जाता ते बेगीन करचो, कित्याक एकदां पावस जर सुरू जालो न्ही जाल्यार उदक भरून रस्त्या वयल्यान उदक वयतलें आनी तेज्या बरोबर माती जी डंप केल्ली आसा ती बी मिक्स जावन येतली, जाका लागून टू व्हिलरवाले आसा तांकां भयंकर मोठो रिस्क फॅक्टर आसा. ताका लागून हायवेचे इंजिनियर रिक्वेस्ट आसा म्हाजी की तेंच्यांनी कलवटाचें काम जें इनकम्प्लीट जें आसा पळय न्ही, तें नेक्स्ट विकाक घेवन बेगीन कंप्लीट करचें. आनी दुसरें हेजेर एक लक्ष दिवचें, शोल्डर एरिया जी आसा पळय न्ही, ती जी क्रॅक पडलेली आसा ते रबल घालून फील करून ते पॅचअप करचें. आमी रिक्वेस्ट केल्ली तेंकां की जे मदीं जे जंक्शनाचेर जें लँड फिलींग जाल्लें आसा मोठ्या प्रमाणान, तें जाता तें बेगीन लिफ्ट करचें. कित्याक आतां सद्द्या सुटी आसा म्हणटकूच व्हडलो कांयच ना. जुनाच्या फस्ट विकात तेंच्यानी स्कूल सुरू जातले पळय न्ही, आनी जेन्ना तो रेबो सगळो देंवतलो तेन्ना भयंकर मोठो इश्यू जावं येता. ताका लागून स्कूल सुरू जावच्या पयलीं तें लँड फिलींग जें जाल्लें आसा मोठ्या प्रमाणान तें सगळें लिफ्ट करचें आनी ती एरिया क्लियर करची. हें आतां खांडेपार आसात फ्लायओव्हरा कडेन, फ्लायओव्हराचें काम चालू आसा. ते पसून हांगसर सर्वीस रोड आसा, ते सर्वीस रोडाचे सायडीक फाटल्या दिसांनी 3 वरांत पावस पडलो, म्हणल्यार जी माती आसा ती सगळी व्हांवून सकयल आयिल्ली आसा आनी ताका लागून सायडीक खळी कशी पडलेली आसा आनी टू व्हिलराक हाजे पासून धोको आसा. सपोज गाडी तर भायर गेली जाल्यार थंयसर स्लीप जावन पडपाची शक्यता आसा. ताका लागून थळावे जे संदीप पारकर आसा हाणें सांगिल्ली आसा त्यो बेगींतल्या बेगीन खळयो आसा त्यो पुरोवपाच्यो आनी ताका सोलींग करचें, जेणे करून फुडें आतां येणारो जो पावस आसा तो 4 म्हयने पावस पडटलो. ताका लागून आनीक रोड व्हांवून वचचो न्हू, ताका लागून इंजिनियरांनी हातून लक्ष घालून हाजेर योग्य तो तोडगो काडचो. फॉर प्रायम मिडिया जर्नलिस्ट संजय नायक, पोंडा.